Psalm chapter 90 verse 14. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादोशी कर आणि आमची जीणभर आनंदान आमी गीतां गायतेल्या. Psalm chapter 90 verse 17. सरीसपर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं, आमच्या हाताचो वावर सुफोळ कर. वय आमच्या हाताचो वाव सुफोळ कर. Job chapter 42 verse 2. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. Job chapter 8 verse 7. फुडल्या काळार तू इतलो समृद्ध जातलोय की तुझी आतली स्थिती कांयच नाही म्हूण तुका दिसतली. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल, कष्ट आकाताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. Job chapter 34 verse 21. कित्याक मनशाच्या वाटेचेर तो दोळो दवरता, तांची पावलां तो पळयता. Job chapter 42 verse 12. परस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशीर्वाद घाले. तांचे कडेन 14,000 बकरे, 6,000 करी, 1,000 बैलांची जोतां आणि 1,000 गाढवां आसली. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सरीसपर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणे उलो मारलो आणि तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणे विश्वास दवरलो आणि ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरीसपर आपल्या परजेचो मोग करता, तुपल्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सरीसपर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरीसपर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो.